नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाच्या फाटभुंयेर मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या अध्यक्षतेखाला आयज प्रशासन साधन सुविधा तशेंच हेर विशयांचो नियाळ घेवपा खातीर उच्च पांवड्यावेली बसका जाली. 14व्या डीडी कोसंबी महोत्सवांत मनशाची सध्यातल्या काळांतली मानसिकता ह्या विशयाचेर नामनेची कादंबरीकार अलका सरंगी हांचें उलोवप जालें. अंदूचो कार्नावाल महोत्सव 1 ते 4 मार्च ह्या काळांत जातलो. अंदूचो किंग मोमो म्हणून क्लिवन मॅथ्यू फर्नांडीस हांकां वेंचल्यात. अपार कार्ड सुरू करून सुमार 3 लाख शाळेंतल्या विद्यार्थ्यां खातीर डिजिटल शिक्षणांत क्रांती घडोवन हाडपाक गोंय तयार आसा. आतां पुराय खबरो. अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाच्या फाटभुंयेर मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या अध्यक्षतेखाला आयज प्रशासन साधन सुविधा तशेंच हेर विशयांचो नियाळ घेवपी खासा उच्च पांवड्यावेली बसका पर्वरी सचिवालयात जाली. ह्या वेळार आपतकालीन सेवा दिवपी 112 यंत्रणा बेगोबेग सेवा दिवपाच्या नदरेंतल्यान कार्यरत करप, दर एका गांवांत 3 किलोमीटर अंतराचेर बँक आसप, परवडपी घरां बांदप, शार नियोजन तशेंच पणजी, वास्को, मडगांव आनी म्हापशा शारांत विविध कामां चालीक लावपा विशीं चर्चा जाली. ह्या वेळार मुखेलमंत्री तशेंच गृहमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी राज्याचो कायदो आनी सुवेवस्थेचो नियाळ घेतलो. ह्या वेळार वेगवेगळ्या सरकारी खात्याचे सचीव, अधिकारी आनी कर्मचारी हजर आशिल्ले. जग आधुनीक आनी पुरोगामी जाला आनी जगाच्या ह्या सर्तींत मनीसय घुस्पटला. सकारात्मकते परस जगात नकारात्मकता वाडल्या आनी संवसारांत घडपी वेगवेगळ्यो घडणुको हातूंत दिसून येता. अशा परिस्थितींत मनशान स्वताचो अस्तित्वाचो सोद घेत सकारात्मककडे आनी वास्तववादी जावन जगप म्हत्वाचें अशें नामनेची कादंबरीकार अलका सरंगी हांणी म्हणलां. ती 14व्या डीडी कोसंबी महोत्सवांत मनशाची सद्याच्या काळांतली मानसिकता ह्या विशयाचेर उलयताली. अन्न, सैमीक स्रोतांचो उपेग, मोबायल फोनाच्या जगांतल्यान प्रत्यक्ष जिणेंत जगप हे बाबतींत मनशान बारीकसायेन विचार करप ही काळाची गरज आसा. ही मानसिकताच मनशाक खऱ्या अर्थान जगप कशें तें शिकोवंक शकता. मनशान स्वार्थी आसच्या परस धादोस आसप गरजेचें. सामाजीक वाद उप्रासूंक जायना जाल्यार स्वताची जबाबदारी कितें हाची जाणविकाय लेगीत मनशाक आसपाक जाय अशें सरंगी हांणी म्हळें. हे वैचारीक बदल घडोवपाक साहित्य आनी साहित्यीक म्हत्वाची भुमिका वठोवपाक शकतात. मात हे खातीर समाजांतले सगळे पैलू, वास्तवीक परिस्थितीची जाण आनी ते विशीं बरोवप जावप म्हत्वाचें अशें मुखार सरंगी हांणी म्हळें. केपें तालुक्यांत आशिल्ल्या फातर्पे ह्या गांवांत पुराय पाशाणांत बांदिल्ल्या श्री सप्तकोटेश्वर देवळाचो परिपूर्णताय सुवाळो 4 मार्चासावन सुरू जावपाचो आसा. 6 मार्चाक ह्या देवळाचेर कळस चडयतले. आज घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत देवस्थानाचे अध्यक्ष दिवाकर नायक देसाय हांणी ही म्हायती दिली. पुरायपणान पाशाणांत बांदिल्लें गोंयांतलें हें दुसरें देवूळ जावन आसा. पयले पाशाणांत बांदिल्लें देवूळ सद्या तांबडी सुर्ला हांगा आसून तें कदंब राजवटींत बांदिल्लें. हो सुवाळो 8 मार्च मेरेन चालू आसतलो. फातर्पेच्या श्री शांतादुर्गा भूमिपुरुश सप्तकोटेश्वर संस्थानाच्या जाग्यार हें देवूळ बांदलां आनी आतां भक्तांक तें आकर्शण थारलां अशी म्हायती संस्थेचे अध्यक्ष दिवाकर नायक देसाय हांणी दिली. ह्या वेळार जाल्ले पत्रकार परिशदेंत देवस्थान समितीचे सचीव संतोष नायक देसाय, भांडारी आनंद नायक देसाय तशेंच आदले अध्यक्ष गोविंद नायक देसाय आनी शाबा नायक देसाय हजर आशिल्ले. सुमार 1000 चौखण मीटर सुवातेंत हें देवूळ बांदलां. ताची उंचाय 45 फूट इतली आसा. हें गोंयांतलें एकमेव देवूळ आसा असो दावो देवस्थान समितीन केला. ह्या देवळा मुखार उबारिल्लो आयुध पुरुश खांबो 23 फूट उंचायेचो आसा आनी ताचेर 4 फूट त्रिशूल बसयल्या उपरांत ह्या खांब्याची वट्ट उंचाय 27 फूट जातली अशी म्हायती तांणी दिली. अंदूचो कार्नावाल महोत्सव 1 ते 4 मार्च ह्या काळांत जातलो. कार्नावालाची सुरवात गोंयची राजधानी पणजेसावन 1 मार्चाक जातली, जाल्यार मडगांवां 2 मार्चाक, वास्कोत 3 तारखेक, जाल्यार म्हापशा आनी मोरजे 4 मार्चाक कार्नावाल जातलो अशी म्हायती गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळाचे वेवस्थापकीय संचालक कुलदीप आरोलकार हांणी दिली. तशेंच फ्लायओव्हराचें काम सुरू आशिल्ल्यान अंदू पर्वरे कार्नावाल महोत्सव न करपाचो निर्णय पर्वरे कार्नावाल महोत्सव समितीन घेतला अशी म्हायती तांणी दिली. ते पर्यटन भवनांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत उलयताले. गोंयांत सगळ्या धर्माच्या नागरिकांनी खोशयेन आनी शांतीकायेन आनी एकचारान रावचें अशें आवाहन तांणी केलें. अंदूचो किंग मोमो क्लिवन मॅथ्यू फर्नांडीस हांकां वेंचून काडल्यात. पत्रकार परिशदे वेळार अंदूच्या कार्नावालाची थीम सॉंग मानेस्तांनी लॉन्च केली. कार्नावाल महोत्सवा वेळार सुरक्षीततायेची आनी येरादारीची कोंडी जावची न्हय म्हणून उपाय येवजण केल्या अशी म्हायती कुलदीप आरोलकार हांणी ह्या वेळार दिली. अपार कार्ड सुरू करून सुमार 3 लाख शाळेंतल्या विद्यार्थ्यां खातीर डिजिटल शिक्षणांत क्रांती घडोवन हाडपाक गोंय तयार आसा. ही खाशेली डिजिटल वळख नर्सरी सावन 12वी मेरेनच्या विद्यार्थ्यांच्या कामगिरी आनी हेर गरजेच्या तपशिलांचेर फाटपुरावो करतली, जाका लागून एक अखंड आनी व्यापक शिक्षणीक प्रवास सुनिश्चित जातलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या मार्गदर्शना खाला गोंयचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी येवपी शिक्षणीक वर्सा सावन सगळ्या विद्यार्थ्यां खातीर अपार ऑटोमेटेड परमनंट एकाडेमीक अकाउंट रजिस्ट्री कार्ड सक्तीचें केलां. अपारा वरवीं विद्यार्थ्यांक आतां श्रेणिल्ल्या प्रमाणपत्रांचो हुस्को करपाची गरज ना, कारण तांकां खंयच्याय वेळार खंयच्या सुवातेर तांची शिक्षणीक नोंदणी मेळूं येता. हो डिजिटल उपाय तांची प्रमाणपत्रां सदांच हातान आसात हाची खात्री करता. ते भायर एकाडेमीक बँक ऑफ क्रेडिट्स विद्यार्थ्यांक तांचे क्रेडिट सोंपेपणान ट्रॅक करप, वेवस्थापन आनी हस्तांतरीत करपाक एक विनाशील मार्ग दिता, जी नव्या शिक्षण धोरण म्हणल्यार एनईपीच्या परिवर्तनकारी ध्येया कडेन पुरायपणान जुळटा. भुरग्यांक अनावश्यक कागदपत्रां बाळगुपाची गरज ना, तांकां तांच्या डिजिलॉकरांत ते मेळटले. पालक, शिक्षक, संस्था आनी विद्यार्थी स्वता तांच्या अपार कार्डची आयडी वापरून सगळ्या कागदपत्रांचो शोध घेवपाक शकतात.
गोंयांत अपार नोंदणी विक्रमी काळात 30% वेल्यान 70% मेरेन वाडल्या. 116 शाळांनी 100% पालन साध्य केला. राज्यभरांतले शिक्षक ह्या उपक्रमाचो स्वीकार करतात आनी अपाराक विद्यार्थ्यां खातीर आजीवन पासपोर्ट अशें म्हणटात. सगळे प्रमाणपत्र खंयच्याय वेळार डिजिटल रितीन मेळटले, देखून खंयचोच दस्तावेज गमावपाचो प्रस्न ना. आनीक एक फायदो म्हळ्यार आतां शिक्षणीक पतपुरवठ्याच्या बँकां खातीर नव्या शिक्षणीक धोरणा अंतर्गत क्रेडीट सिस्टमा कडेन वळटात. डिजी लॉकराक लागून अपारा खातीर हें खूब म्हत्वाचें थारतलें. राष्ट्रीय अपार चालीक लावपाक 12वे सुवातेर आसा आनी वेगान प्रगती करता. तंत्रगिन्यान, धोरण आनी दृश्टिकोन हांच्या गतीशील मिश्रणान राज्य कार्यक्षम, सुलभ आनी फुडाराक तयार अशी शिक्षण प्रणाली तयार करता. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. भारत सरकाराच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिषद वेव्स 2025 आयोजित केल्या. एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंजा वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधिक म्हायती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक भेट दियात. आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो. कला अकादमीच्या विद्यार्थी विभागाचे 49वे राज्य कला प्रदर्शन 13 ते 17 मार्च मेरेन कला अकादमी पणजी गोंय हांगा जातलें. नेम आनी अटी वांगडा प्रवेश फॉर्म कला अकादमीच्या कार्यालयांत आनी कला अकादमीच्या संकेतथळार 3 मार्च सावन मेळटले. ह्या प्रदर्शना खातीर नोंदी 10 आनी 11 मार्च सकाळी 10 ते दनपारां 1 आनी दनपारां 2 ते 4 मेरेन कला दालन पणजी गोंय हांगा स्विकारतले. निर्दिश्ट तारीख, वेळ आनी अपूर्ण प्रवेशिका नोंदी मान्य करचे नात. सगळ्या इत्सूक गोंयकार कलाकारांनी थारायल्ल्या काळा भितर आपल्या प्रदर्शना वांगडा आपल्यो नोंदी सादर करच्यो अशें कला अकादमीन आवाहन केलां. नावेली मतदारसंघात येवपी सायपे तळे आनी भोंवतणच्या वाठाराचे सोबीतीकरणाच्या कामाक आयज सावन सुरवात जाली. 5 कोटी रुपया खर्चून हें काम हातांत घेतलां. थळावे आमदार उल्हास तुयेकार हांणी ह्या कामाचें उक्तावण केलें. सायपे तळ्याचो वाठार सुशोभीत करपा वांगडाच ह्या तळ्यांतलो गाळ उपसून निवळ करतले अशें ह्या वेळार तुयेकार हांणी सांगलें. ह्या सुवाळ्याक नावेलीचे सरपंच मायकल कार्दोज, जिल्लो पंचायत वांगडी एडवीन कार्दोज, रोझरी इगर्जेचे पाद्री फादर गॅब्रियल कुतिनो तशेंच पंच वांगडी आनी थळावे लोक हजर आशिल्ले. गोंयांत नर्सिंगाचो उणाव जाणवता हे खातीर मडगांवच्या दक्षिण जिल्लो हॉस्पिटलांत रोखडेच नर्सिंग इन्स्टिट्यूट सुरू करतले अशी माहिती भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या. ह्या हॉस्पिटल इमारतीचे वयले 2 मजले रिकामे आसात. ते 2 मजल्यांचेर हे केंद्र सुरू जातले अशें तांणी सांगलें. मडगांवच्या मोतीदोंगर ह्या वाठारांत नगरपालिका प्रशासन संचालनालय आनी भलायकी खातें हांच्या जोड पालवान सुरू केल्ल्या आयुश्मान आरोग्य केंद्राचें आयज राणे हांच्या हस्तुकीं उक्तावण जालें. ह्या वेळार मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हजर आशिल्ले. दक्षिण गोंय हॉस्पिटल हें सेंटर ऑफ एक्सलन्स हॉस्पिटल म्हूण मुखार हाडपाक जाय. ह्या हॉस्पिटलांत एंजिओप्लास्टी, एंजिओग्राफी हांचे वांगडाच ऑर्थोपॅडीक आनी न्युरोलॉजी सुविधा उपलब्ध करून दितले अशें तांणी सांगलें. गोंयांत कॅन्सर पिडिस्तांचेर उपाय करपा खातीर गोंय सरकारान ऑक्सफर्ड विद्यापीठ आनी मुंबयच्या टाटा हॉस्पिटला कडेन समजिकायेची कबलात केल्या अशें तांणी सांगलें. हवामानाच्या उपक्रमाक सद्याचे अर्थीकीकरण अपेक्षीत पातळी परस खूब कमी आशिल्ल्यान 2070 मेरेन निव्वळ 0 लाखाक आदार दिवपा खातीर सरकार राष्ट्रीय हरीत अर्थीक संस्था स्थापन करपाक वावुरता अशें नीती आयोगान म्हळां. ही व्हडली तफावत भरपा खातीर समर्पीत राष्ट्रीय हरीत वित्त पुरवठा संस्थेची कल्पना करूं येता अशें आयोगान 2024-25 वर्साच्या वर्सुकी अहवालांत म्हळां. वेगवेगळ्या स्रोतांवेल्यान हरीत भांडवल एकठांय करप आनी भांडवल खर्च उणो करप हो संघटनेचो मुखेल हेत आसतलो अशें तातूंत म्हळां. NABFID आनी नाबार्ड आदारीत बँको, IREDA सारकिल्या सद्याच्या संस्थांचे पुनर्प्रयोजन, गिफ्ट सिटींतले हवामान निधी, ग्रीन इन्व्हेटिव्ह तशेंच संवसारभरांतल्या ग्रीन बँका कडल्यान उत्तम पद्दतीचें विश्लेशण हातूंत आस्पावीत आसा. गोंयांत उश्ण आनी दमट परिस्थिती वांगडा सुकें हवामान नोंद जालां. सगळ्यात चडांत चड तापमान 37.4 डिग्री सेल्सियस तर उण्यांत उणें तापमान 21.6 डिग्री सेल्सियस. आर्द्रता 58% आसा. फुडल्या कांय दिसांनी उश्ण आनी दमट परिस्थिती उरपाची खूब शक्यताय आसा. गोंयांत हवामान सुकें आसतलें. सकाळीं उथळ ते मध्यम धुकें पडपाची खूब शक्यताय आसा अशें वेधशाळेन म्हळां. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाच्या फाटभुंयेर मुखेलमंत्री दो. प्रमोद सावंत हांच्या अध्यक्षतेखाला आयज प्रशासन, साधन सुविधा तशेंच हेर विशयांचो नियाळ घेवपी खासा उच्च पांवड्यावेली बसका जाली. 14व्या डीडी कोसंबी महोत्सवांत मनशाची सद्याच्या काळांतली मानसिकता ह्या विशयाचेर नामनेची कादंबरीकार अलका सारंगी हांचें उलोवप जालें. अंदूचो कार्नावाल महोत्सव 1 ते 4 मार्च ह्या काळांत जातलो. अंदूचो किंग मोमो म्हणून क्लिवन मॅथ्यू फर्नांडीस हांकां वेंचल्यात. अपार कार्ड सुरू करून सुमार 3 लाख शाळेंतल्या विद्यार्थ्यां खातीर डिजिटल शिक्षणांत क्रांती घडोवन हाडपाक गोंय तयार आसा. आनी इतल्यात ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.